ती कोण येता आनी तुमचो प्रचार चालू केलेलो आसा एज अ इंडिपेंडंट. कसो आसा प्रचार तुमच्या हितूंतल्यान? आमी फाटले आतां हे 15 दीस जाले प्रचाराक सुरू केल्ली आसा. आमकां बरो सगळ्या लोकांचो प्रतिसाद आसा की आमकां ब्लेसिंग्सूय आहा देवा कडल्यान, तशेंच आमकां सगळ्या जाणट्या कडल्यान ब्लेसिंग्स आसा आनी तशेंच आमी प्रचाराक वयता थंय आमकां बरो सपोर्ट आसा सगळ्या लोकांचो. डिफिकल्ट जाता इंडिपेंडंट म्हणून लोकांक सजमावपाक? ना, डिफिकल्टीज कांय ना, नॉर्मल. लोक सगळे आयकून हॅपी जाता आनी ताज्या बद्दल आमकां कांय डावट ना लोकांचेर. सगळे लोक आमच्या बरोबर आसा. तुमी कित्याक चिंतले की ह्या हितून आपुणूय देंवपाक इलेक्शनान? आपूण देंवपाक म्हणल्यार कशें आसा, आमचे हर्बल लेडीज सीट जाल्ल्या कारणान आमी म्हटले लोकांनी आमकां फुडें काडली आनी तेच्या प्रमाणे आमी विचार केलो की लोकांक आमचे कडल्यान कितें प्राधान्य मेळपाचें, कोणाक गरज आसा, जे हेल्थ इश्यूज आसा, तशेंच आमचे यूथ आसा पळय तांकां कितें हेल्प जावपाचो, आमचे गेम्स आसा तातूंत कितें भुरग्यांक हेल्प जावपाचो, ताच्या परेन आमकां खंयच्या माध्यमांतल्यान कशें वचून कितें कितें सुविधा मेळटली ती आमी तांकां उपलब्ध करून दिवपाची, हाका लागून आमी फुडें सरलेली आसा. तुमी इंडिपेंडंट कित्याक गेले? पार्टीचेर कित्याक वचोंक ना? आमी इंडिपेंडंट गेली की आमकां आमच्या भशेन आमच्या पद्दतीन आमकां सगळे लोकां कडेन वचून आमकां हें करपाक मेळटलें. लोकांक सगळ्याक कॉन्फिडंटान घेवन आमी ही पार्टी घेवन फुडें वतली. पूण तुमकां दिसना की जेन्ना एक पार्टी आसता ताका चिन्ह आसता, तांकां इजी पडटा, इंडिपेंडंट म्हळ्यार तुका डिफिकल्ट जाता म्हणून अशें कितें आसा? ना, तेच्या बद्दल कांय ना. आमकां खंयच डिफिकल्टी येवंक ना आयज मेरेन आनी आमकां डिफिकल्टी येवचीय ना. हे आमच्या मनांतल्यान खात्री पटलेली आसा आमकां. आमी कितले डिफिकल्ट सुद्दां आसल्यार ते इजी करून घेतली आनी फुडें वयतली. झेडपीच्या हितूंतल्यान लोक तुमकां कितें सांगता करपाक? बाबा फाल्यां तुमी जिखून येयले जाल्यार तुमच्या फुड्यान कसले प्रश्न मांडटा जेन्ना तुमी घराघरांनी वयता पळय तेन्ना? घराघरांनी वयता तेन्ना लोकांचे आसा एक थोडे काही हेल्थ इश्यूज आसा, थोडे आतां युथ्सांक जॉब ना आमच्या भुरग्यांक, ताच्या बद्दल आसा. थोड्यांचो इश्यू आसा रोडाचो, थोड्यांचो इश्यू आसा अजून उदकाचो. हे आमकां 4-5 अशे इश्यूज मेळ्ळा सगळे कडेन भोंवता तेन्ना आनी आमच्या कोरगांवान चड करून आसा. तुमी कितें एश्युरन्स दिला? आमी एश्युरन्स दिला ज्या माध्यमांतल्यान आमकां फुडें वचून करपाक मेळटलें तशें आमी तुमकां हेल्प करतली. अशें आयकता की झेडपी इलेक्शन जावं पूण झेडपीन चड तुका फंड्स मेळना, इट इज लिमिटेड तुका धाकटी कामां बा करपाक. वाय यू थॉट ऑफ झेडपी, वाय नॉट असेंब्ली? पळय कशें आसा, झेडपीन आमकां फंड मेळना चड बरोबर आसा, पण आमी कितें चिंतलां आतां झेडपीच म्हणून हें ना, आमी फुडें वचून जशें आमचे कडल्यान सुद्दां कितें हेल्प जातलो तो करपाक आमी फुडें आसा. मॅडम आयज काँग्रेस पार्टी आसा, BJP आसा, तितून इतले गट्स घेवन तुमी इंडिपेंडंट म्हणून गेलेले आसा, इजी आसा? हय, आमकां इजी आसा तें. ओके, वॉट इज द मेसेज टू युअर वोटर्स? तुमची मेसेज तुमच्या वोटर्सांक कितें आसतलें? आमची मेसेज आमच्या वोटर्सांक जे आमकां सगळे जाणांनी आतां सपोर्ट करपाचो, आमी तांचे फुडें कितें आसा पळय इश्यूज हे बारीक आमी पळोवन फुडें वतली. तांकां एश्युरन्स दिल्ले आसा की तांच्यांनी समजून आमकां वोटींग करून हाडपाचें. आनी जे तुमचें नांव आसा शेटये ग्रूप, हय, ते कितले फायद्याक पडटा तुमकां? शेटये ग्रूप हें नांव आमचें सगळ्याक पावल्लें आसा. आमचे गेम्स आसा, शेटये ग्रूप टीम आसा, ताचे वयल्यानूय आमचे सगळ्याक पावल्लें आसा. आमचे यूट्यूब चॅनलाचेरय आमचे गेम्स लायव्ह आसता. सो तातूंत आमकां खूब हें आसा, एडवांटेज आसा आनी आमी शेटये ग्रुपानूच फुडें सरलेली आसा. गेल्या वर्सा आमी आमच्या टिमीन एक 13 आमकां प्रायजां हाडलेलीं आसा, विनर प्रायजां. सो यू आर कॉन्फिडंट ऑफ युअर सो आमी कॉन्फिडन्शियली सारकी आमी मनांतल्यान सारकी हें आसा की देव आमचो करूनय घेतलो, ही आमकां सगळ्यांक खात्री पटलेली आसा. ताच्या बद्दल कांयच डावट ना. चले बाबा, जेन्ना तुमचें येदें व्हडलें नांव आसा आनी एके सायडीच्यान तुमचें नांव आसा आनी एके सायडीच्यान तुमची मिसीस आतां इलेक्शनान उतरलेली आसा आनी तें जाल्यार झेडपी, कशें पळयता तुमी? खूब बरें दिसलें. एक लेडीज आसा पळय, जेन्ना तिका कळ्ळें की हे लेडीजाक साठी रिजर्व जनरल कॅटेगरीन दवरला पळय, ती म्हाका म्हणपा लागली हे इलेक्शन आपूण कॉन्टेस्ट करता म्हणून. हांवें म्हटलें तूं आनी आमी इलेक्शनान कशें कॉन्टेस्ट करता? आमी इलेक्शनान केन्ना फुडें सरोकूच ना. ती म्हणपाली ना, आमकां हे इलेक्शन आपूण सगळ्यांक जाय ते लेडिसांक विचारलें, बाकी सगळ्यांक विचारलें की आपूण लेडिसान हे झेडपी इलेक्शन आसा तें कॉन्टेस्ट करपाचें आसा. मागीर हांवें स्वता विचारलें कोणाक की बाबा अशें आसा. ते म्हणपाले यू गो इट, आमी आसा तुज्या बरोबर. आनी मागीर सुरवात जाली.
शेटयेचें नांव तरी आसा. दॅट वील डेफिनेटली हेल्प युअर मिसेस भरपूर इलेक्शन्स. भरपूर फर्स्ट टायम रावला. आयज पर्यंत कोणी शेटी रावंक ना. झेडपीक किंवा एसेंब्लीक सुद्दां रावपाचो कोणी प्रयत्न करपाक ना. कोण जाणा आयज ही झेडपी रावल्या फाल्यां आमकां MLA करपी जावंक जायना, ती स्वता जावपी सो तुज्या मतीन आसा तूं ना जाल्यार ती आसतली म्हणून. आसतले डेफिनेटली. आतां लोकांचो प्रतिसाद आनी लोकांचे जे सगळे प्रश्न पळयले न्ही जाल्यार रावपाकूच जाय. आतां न्ही ह्यान फुडेंय रावपाक जाय. कित्याक दिसलें तुमकां बाबा चल आमच्याकूय कोणाकूय इलेक्शन झगडोवन दी, जालां तें चड जालां ना जाल्यार अती चड ना जालां. ते अती चड बीन जाला पळय तशें आमकां कांय ना. कोण कोणाच्या आपल्या कुवती प्रमाणे करता न्ही. हां आतां हांव कोरगांवांत शिकला. ओके. कोरगांवांत शिकून हांवें गोकर्णा सारक्या गांवांत वचून आमी हॉटेलां घातल्या 2. लोकांक 100 लोकांक कामाक लायल्या. आयज गोंयांत हांव 2 हॉटेल बांदता. हांव स्वता शेटये ग्रूप आसा पळय 100 लोकांक कामाक जॉब दितलो हांव. हे लोकांचेर किंवा गव्हर्मेंटाचेर डिपेंड रावन हांव करचो ना. आनी हांवें तुमी पळयले आसतले खंयच्याच सरकाराक किंवा कोणाकूय पंचायतीक हांवें केन्नाच दोश दिवंक ना. जेची कुवत जेची ताकद आसा पळय त्या प्रमाणे तो काम करतलो. आमच्या ताकतीक आमच्या कुवती प्रमाणे आमच्या सिस्टमी प्रमाणे आमी काम करतले. पूण वाय ZP देन वाय नॉट असेंब्ली? सुरवात करपाक जाय. लोकां पर्यंत पावंक ना. डायरेक्ट असेंब्ली गेलो म्हणजे व्हडले खावपाक शिकना आमी. आमी लोकां पर्यंत पावपाक वयता. हां आमी व्हडले खावपाक वचपाचे मागीर पयलीं जे आसा आमच्या जनरल लोकांचे जे हे आसा समस्या आसा ते रिजॉल्व करपाक जाय. हांव फक्त हरमल जिल्हा पंचायती पुरतो ना. हांव पेडण्याचे चिंतता. पेडण्याचे तितून हांव गोंयाचे चिंततलो. हांवें जे पळयलां हांगा जे परिस्थिती पळयल्या पळय ती खूब बिकट आसा. आमकां अशें ओवरऑल अशें दिसतालें की हे सगळें खूब बरें आसा म्हण. पण जेन्ना पणजेन सांगता पळय तशें ना. पणजेन सांगता तशें हांगा कांयच ना. हांगा कांयच म्हणजे कांयच ना. डेवलप जाता त्या एका घर डेवलप जाता तेच्या सायडीन एक व्हडल्यो बिल्डींग येता गांवांतले. ते घर थंय कांयच दिसना. मागीर आमी जेन्ना पळयले की कोरगांव पासून तेरेखोल पर्यंत पावल्या तेन्ना कळ्ळें की तेरेखोल एक सादारण आतां बरें आसा क्लीन नील. अजून कांय व्हडलेशें येवंक ना. पण इंडिपेंडंट रावन कितें काम जाता. इंडिपेंडंट म्हाका स्वता इंडिपेंडंटूच आयज पर्यंत डिसिजन घेवपाची संवय आसा. कोणाच्या दबावा खाली हांव केन्ना डिसिजनां घेयना केन्ना. तुमी पळयलें आसतलें आयज पर्यंत जितली डिसिजन आनी जितलें काम हांवें केल्लेलें आसा ते स्वता इंडिपेंडंट केलां आनी म्हाका इंडिपेंडंटूच रावपाक जाय. सो पार्टीन रावता ते दबावा खाली आसा. शुवर आमी तुमी पळयलें आसतलें आयज एक आमच्या गोंयांतल्या आमदाराचें काम स्वता कितें जाता आनी कितें जायना तें तुमकां खबर आसतलें. सो यू फील तुका दिसता की युअर मिसेस कॅन टेक इट एंड कॅन इजिली विन? इजिली डेफिनेटली विजय जाल्लो आसा आमचो. तुमी सगळे कडेन फायंड आउट करा. तुमचो सर्वे करा आनी तुमी सांगा म्हाका. प्रत्येकाच्या मनात फक्त श्रुतिका श्याम शेटये आनी फक्त कबट इतलेंच आसा फूल. पूण तुमकांय कितें सांगता बाबा ही कामां ती कामाचें कितें सांगता? आतां हांवें पळयलां न्ही सोशल सर्वीस तुमच्या सदांच सांगता तुमकां. एक बरें दिसता की लोकांच्या दारांत रस्तो ना पूण लोक सांगिना रस्तो ना म्हण. सद्या म्हणटा तुमी विजयी जावन येया मागीर पळय आमी आसात तुमच्या बरोबर. बारीक डिफिकल्टी सांगता लोक सगळे. पण जनरल लोकांचे हांवें जेन्ना हांव स्वता भोंवला सबंद तेन्ना म्हाका आयकूंक येयलें की ना आतां फक्त आमकां तूं जाय आनी तुज्या शिवाय म्हणपाक लागलो हें कांय जावपाचें ना. तें सगळें मागीर करया म्हणून. हिंगा थोडे आमदारूय एकठांय जालेले. माझी हा आतांचो पयले बोव मारतालो हेजे ते एकामेकाचेर आयज एकठांय तुमी जाले. पळयलें न्हू कितें परिस्थिती ती पळय. एकामेकाचेर उलयता एकामेकाक दोश दिता. आनी आतां कित्याक एका प्लॅटफॉर्माचेर येता पळय तुमचे पळय तांकां भंय जाल्लो आसा. श्रुतिका शेटये शिवाय पर्याय ना म्हणून हा. तांकां एकट्टी येवपाचें तांकां हाडलेलें आसा. पूण थंय कोण लोक आसा कोण ना ते पळया तुमी मागीर तुमकां कळटलें. चड बरें कॉम्पिटिशन म्हणटा तूं. आमकां कांयच फरक पडना. आमकां 1 to 1 असलें जाल्यार आमचें बरें आनी 1 to 5 असलें 1 to 4 असलें सुद्दां आमचें बरें. विजय निश्चित आसा. हे सगळ्या लोकां कडेन जेन्ना हांव भोंवला स्वता पर्सनली हांवें तेंचे कडेन विचारपूस केलें. आनी हें करच्या पयलीं एक तुमकां सिंपल एक गोश्ट सांगता. जेन्ना हांवें ऑफिसाचें इनॉग्रेशन केलें तेन्ना हांवें कोणाक चडशा लोकांक सांगूंक ना. पण हांवें थंय पळयलें जाल्यार 350 लोक येयल्लो. कित्याक लोक येयला? फक्त श्याम शेटयेक श्रुतिका शेटयेक आनी शेटये ग्रुपाक फूल सपोर्ट करून तेंच्या कडल्यान कितें तरी अपेक्षा आसा आनी ह्या मनशान थंय रावपाक जाय ह्या हेतूनच सगळे लोक येयल्या. पेडण्या फॉर्म भरता आसतना 400 लोक येयला. कित्याक लोक येयला? फक्त सपोर्ट करपाक. ना बस ना गाडी. आयज पर्यंत हांवें खंयच्या गाडयेक पेट्रोल घालूंक ना. कोणाक येवपाक हें करूंक ना. फक्त जेवणाची वेवस्था करता ती सुद्दां घरा ऑर्डरी दिवन न्ही. तुमी आतां पयले आसतले ते अशें आसा. तुमी ओवरऑल टायम लेस आसा पूण टायम लेस आसा म्हणल्यार तुमी कंप्लीट केलेलें आसा. आमी थोड्या घरांनी 2 रावंड सगळ्यांनी कंप्लीट केले आनी 3रो रावंड आतां आयच्यान सुरू करता. हे पळय सगळे भायर सरता आतां. आनी अशें ह्या फावटी रोल सुद्दां दिता आसतना इलेक्शन कमिशनराक दोश दिना हांव.
पण तेंच्यांनी जो रोल दिला पळय तो झॉरॉक्स दिले तेंच्यांनी थंय ते खंय आमकां ते यूज करून आनी परत ती 16,000 लोकांची नांवां बरोवन प्रत्येका कडेन पावपाक हे तरी आमी तेजो प्रयत्न केला. आयज आमचे सगळे भुरगे बसतले, सगळे बरे येतले आनी प्रत्येकाच्या घरा कडेन पावयतले. त्या भायर आमी परत सिंबल आमकां लेट मेळ्ळा. What is the message to your voters as like your wife said? मेसेज वोटर्सांक आयच्या दिसा म्हणजे हे 4 दीस उरले तेतूंत एकूच, ज्या ज्या लोकांनी जमनी विकून जमनीचो पयसो जो आसा हो तुमच्या घरा कडेन घेवन येतले, तुमच्या आवयक, तुमच्या मातृभुमीक, तुमच्या जमनीक विकून जे पयशे घेतलेले आसा पळय ते तुमच्या घरा कडेन पावतले. हे तुमच्या फुडल्या पिळयेक भरपूर दुखदायक आनी त्रासदायक आसा. ताका अवॉयड करा. पयशे तेंचे कडेन दारार घेवन येयलेल्या लोकांक परत खोड मारून धांवडून घाला आनी तो सत्याच्या वाटेन रावा, प्रोग्रेसाच्या वाटेन रावा, डेव्हलपमेंटाच्या वाटेन रावा. जे डेव्हलपमेंट अशें आसतलें ते कोणाकूच हानिकारक आसचें ना आनी सगळे एकजुटीन एका मतार ह्या आमच्या पेडणे तालुक्याचो आमी विकास करपाचो इतकें तांकां मेसेज आसा. बरे भाशेन रावा, सगळे जाण एका मतार रावा. तुमकां तुमचे प्रत्येकाचे आयोजन, नियोजन, प्लॅनिंग आनी तुमकां प्रत्येकाक खंय पावपाचें काम हे श्रुतिका श्याम शेटयेचे आसतले, श्याम शेटयेचे आसतले, शेटये ग्रुपाचे आसतले. लास्ट म्हणटा ते इज दीस द स्टार्ट ऑफ शेटये ग्रुप ओ शेटये बाब इन पॉलिटिक्स? शेटये ग्रुपाची ऑलरेडी स्टार्ट जाल्लेली आसा. गेल्या 15 वर्सां आमी जवळ जवळ 100 भुरग्यांक कामाक लायले आनी 100 ते 200 भुरग्यांक कामाक लायतलो. Your life in politics. My life in politics started by my wife, my life partner Shrutika Shetye. She wants to come up, and along with her, I, Mr. Shyam Shetye, for taking the oath that I will be in the politics henceforth. So Thank you very assembly much. नी दिसती पडटलो. Assembly दिश्टी पडटलो 100%. थँक यू. जेन्ना श्रुतिका श्याम शेटये ZP इलेक्शनाक बसल्या सो हिंगा वातावरण कशें आसा? वातावरण एकदम बरें आसा. आमी हें जें इलेक्शन आसा श्रुतिका शेटये हेणी सांगल्या प्रमाणे आमी हें जें इलेक्शन आसा कॉन्टेस्ट करतले ते खेळीमेळीन करतले. कोणच्या विरोधान जावं ऑपोजीट आमच्या कोण रावले तेंच्या अगेन्स्ट उलोवन बी आमी अशें करचें ना. सगळ्या लोकांक खेळीमेळीन घेवन एकत्र घेवन आनी बरे तांकां संस्कार दिनूच हें इलेक्शन आमी घडयतले. सो हिंगा भिवपाची कांय गरज ना. ना भिवपाची कांय गरज ना अशें एक हांव सांगूं शकता. आम्ही डे 1 फ्रॉम स्टार्टिंग आम्ही त्या सामा वांगडा भोंवता, सबंद भोंवता. म्हणजे कोरगांव, पालया, हरंबल, केरी प्रतिसाद बरो आहा आनी आमकां लोक अशे आपूण जॉइन जाता आमकां ऑटोमॅटीक. पूण हिंगा पॉलिटिकल पार्टी आसा आनी ती इंडिपेंडंट बसल्या आसा. पॉलिटिकल येवपी आमकां कांय पडना कित्याक आमचे कॅनेडाचे हजबंड आहा पळय तो सोशल वर्क खूब वर्सां चालू आहा तेचे. तशें आमचे आनी हांव माजी सरपंच आहा रामा शेटये. म्हाजे काय तशें कॉन्टॅक्ट बरे आहा आनी आमचो परफॉर्मन्स बरो आहा. सो जिखतले. हय आमी विनर आहा. ओके.